नमस्कार. समेस्तांक भक्तिभावाचो आणि आदराचो येवकार. आज आम्ही आसात श्रीस्थळ गोकर्ण पर्तगाळी मठ परिसर पर्तगाळी. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की हीच ती सुवात ज्या जाग्यार 77 फूट उंचयेची प्रभू श्री रामचंद्रांची भव्य अशी धातूची मूर्तीचे अनावरण पंतप्रधान श्री नरेंद्रजी मोदी हांच्या हस्तुकी जाल्लें आसा. तर सध्या ह्या परिसरांत भक्तगणांक व अन्य भाविकांक बंदी घातलेली आसा, कारण ह्या भव्य दिव्य श्री रामचंद्रांच्या लागसरच्या जाग्यार दुरुस्ती तशेंच अर्धवट आशिल्लें काम पूर्ण करपाक सुरवात जाल्ली आसा. म्हणूनच ह्या परिसरा बरोबरूच मंदिर आनी मठ प्रांगणांत सुद्धा लोकांक प्रवेश करपाक नाकारलेलो आसा. मंदिराच्या आतल्या बाजूक जमिनीच्या फरशीचें बारीक सारीक पॉलिशिंग काम सुरू केलां. श्री राम मुर्तीच्या वाठारांत तर गडगंज अशे मनोरे तयार करून उर्वरीत कामांक नेटान सुरवात जाल्या. तेन्ना अशा वेळार कांयच अनुचित प्रकार घडचो न्ही किंवा हांगासर काम करणाऱ्या कामगारांक कसल्याच प्रकारचो अडथळो आनी डिस्टर्बन्स जावचें न्ही म्हणूनच सध्या देवस्थान कमिटीच्या वतीन लोकांक बंदी कळीत केल्ली आसा. तर ह्या आदेशाचें लोकांनी पालन करून हांगासर भेट दिवची टाळचें आनी हांकां सहकार्य करचें. फुडल्या 2 म्हयन्या उपरांत काम पूर्ण जालें की पुन्हा उक्तावणीची बातमी लोकांक कळीत करतले अशें देवस्थान मठ समितीन जाहीर केल्लें आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.